आमच्या समिया जेजू क्रिस्तच्या नांवान हांव तुमकां हर एकल्यांक दैवीक लोरेतर मंदिरा तर्फे नामान पाठयतां. सांतीसीम त्रिंदादीक मान करून आयच्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पराचे घरी हांव सदां काळ रावतलों. कीर्तन 20:3 वळ 6. Psalm 23:6. I shall live in the Lord forever and ever. दावीद रायाच्या भगणान आमची खण घेवया. बोपोई सक्रामेंतान जेजूक स्वागत करया. ताज्या हजारपणांत आमी मागया. देवाच्या घरांत आमी सदां काळ रावासे. तर गावया आमी तें गीत E18 ऑन पेज नंबर 118. सर्वेस्पराचे घरी हांवें सदां काळ रावोंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. पेज नंबर 116. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक मेळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. काळजांत तावन आमी आशोवया. सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक, आमच्या देवाक पळोवंक, ताका मेळोवंक, रायांच्या रायांक मेळोवंक. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसरना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडेना. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसरना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडेना. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडाना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुखना. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडाना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुखना. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. म्हज्या देवाक हांवें पळोवंक जाय, ताका हांवें मेळोवंक जाय, ताच्या सांगात हांवें रावोंक जाय. असली एक विशेष उर्बा दावीद रायाच्या काळजांत आसली, देखून तो देवाक मानवालो. पळयत पुस्तक म्हणटा दावीद राय देवाच्या मना सांगडो व्यक्ती जावन आसलो. ही वॉज अ मॅन आफ्टर द व्हेरी हार्ट ऑफ गॉड. देवाच्या काळजाक लागशिलो तो जालो, कित्याक तो सदांच आशेतलो सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक. देखून तो म्हणटा कीर्तनाच्या बुकांत 84 अवसरांत पयल्या वळीर Psalm 84:1. निरंतरी स्तुती करन, तुज्या घरांत रावता ती भागी. सर्वेस्पराची स्तुती करतली, सर्वेस्पराच्या घरांत रावता. म्हणजे दावीद राय आशेतलो सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक, सर्वेस्पराच्या पांयां तळा रावोंक, सर्वेस्पराच्या आंगणांत रावोंक, सर्वेस्पराच्या तंबांत रावोंक, सर्वेस्पराच्या लागींच आसोंक, सदांच ताच्या मुखामळाचेर दिश्ट घालूंक, सदांच देवाक आपणा समोर दवरून खाण घेवन जियोंक तो आशेतलो. देखून तो म्हणटा कीर्तनाच्या बुकांत 84 अवसरांत 10व्या वळीर Psalm 84:10.
तुझ्या आंगणान काडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां परा चड बरो नसत्याच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन रावचे चड बरें नसत्यांच्या तंबांनी रावच्या की संवसारीक कुशालाय आनी मजा आनी गम्मतां आसच्या जाग्यार रावच्या की देवाच्या घरांत वय भितर जागो मेळना जाल्यार बागलार जागो मेळना जाल्यार बागलाच्या भायर आसा तें हुंबर मीन्स द स्टेप्स डोर स्टेप्स ऑफ लॉर्ड्स हाऊस हांव थंयसर रावोंक तरी कुशी व्हरतां हांव नसत्याच्या तंबान रावचो ना वय अशें दावीद रायाची भगणां जावन आसलीं देखून तो म्हणटा किर्तनाच्या बुकान 9 आनी 2 वसरान 13 बुडीर साम 92 वर्स 13 जांकां सर्वेस्पराच्या घरांत लायल्यांत ते देवाच्या आंगणांत फुलतले माथारे प्रायर ते फळां दितले रोस रोशीत आनी समृद्ध ते आसतले जांकां सर्वेस्पराच्या घरांत लायलेल्यात ते सर्वेस्पराच्या देवाच्या आंगणांत फुलतले म्हणजे देवाच्या हादारपणांत रावचें म्हळ्यार दाविदाक देवाच्या घरा भितर ताच्या कुडांत ताच्या सांगाता रावचें असलें आपोणे आमकां मेळ्ळां तर देवाच्या घरांत आमी जर तर आमकां रोयलां म्हळ्यार आमकां थंयसर लायलां थंयसरच आमी आसा तर सर्वेस्पराच्या आंगणांत म्हळ्यार घराच्या भायर आसा आंगण म्हणजे सगळो संवसार जावन आसा आंगण खंयसर आमी काम करता खंयसर आमी आमचो वेपार वैभट करता खंयसर आमचें बेळें करता खंयसर आमचें शिकप करता थंयसर देवाचें आंगण थंयसर आमी फुलतले हांव म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आमी फुलतले हांव आनी फळां बरी जातले हांव आनी आमची फळां रोस रोसीत आनी समृद्ध ती जावन आसतलीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाचें न्हू आज म्हाका तुका आशिर्वादीत करची देवाची उतरां आज म्हाका आनी तुका समृद्ध करची ग्रेस्तकाय दिवची वाडवळ दिवची आमच्या परिक्षेनी आमकां जैतेवंत करची आमकां बरी यशस्वी दिवची आमच्या वेपार वैभटांत आमकां चडांनी चड लाभ करून दिवची आमची पिडा गूण करची आमच्या जिवितांत आमकां परिहार दिवची आमच्या जिवितांतले अडकळी सगळे पयस करून आमकां सुटका सोडून दिवची देवाची मुद्रा म्हज्या उपरांत मोगाचें न्हू तुमी म्हणा साम 84 वर्स 4 निरंतरी स्तुती कर्ण निरंतरी स्तुती कर तुझ्या घरांत रावता ती घरांत रावतात भागी हांव तुजी निरंतरी स्तुती कर्ण निरंतरी स्तुती कर तुझ्या घरांत हांव रावता घरांत हांव रावता कीर्तन 84 दावी बोल साम 84 वर्स 10 तुझ्या आंगणांत काडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो नसत्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचें चड बरें कीर्तन आतां 5 तिसरी वळ साम 5 वर्स 3 सर्वेस्परा सकाळीच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय सकाळीच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर घाल रावता आनी तुजेर म्हजी नदर घाल रावता तुजेरच हांव म्हजी दीस लायता तूं म्हाका बरी भलायकी दिताय तूं म्हजी पिडा गूण करताय तूं म्हज्या परिक्षेनी म्हाका यशस्वी करताय हांवें शिकलेले सगळे उगडास हाडताय हांव परीक्षा बरयत आसतना अधिक चड अंक यश करताय फलितांश बरें यश करताय म्हाका डिस्टिंक्शन यश करताय म्हाका टॉपर करताय म्हजो फुडार बरो करताय हांवें मागलेलें सगळें तूं म्हाका फावो करताय तर समया जेजू हांव तुज्या हाजरपणांत रावता तुज्या घरांत हांव जियेतां तुज्या घरांत हांव जियेतां सर्वे स्पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वे स्पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वे स्पोराचे घरी संतोष आसतलो सर्वे स्पोराचे घरी मोग आसतलो सर्वे स्पोराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय थोडा अत्रेगान आमी गावया सर्वेस्पराच्या घरी एकवट आसतलो सर्वेस्पराच्या घरांत आनंद आसतलो सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो
सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक सेक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोवंक जाय हालेलुया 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 थोडो वेळ देवा गर्गान पपई सक्रामेंताचेर दिसतला थंयसर समयाचें दर्शन घे ताच्या मुखामळ तुका दिसतलें दोळे दांपोवन तुज्या काळजाच्या गुंडाहेंत देवाच्या हाजरपण अनुभव कर वर्णुका साध्य जालो संतोष तुजी काळजा मना भरतलो वर्णुका साध्य जाली कृपा तुजे थंय व्हाळून येतली तुजी हरी एक पिडा कोण जातली खंयसर तुज्या कुडीचेर पिडा आसा थंयसर हात दवर आणि देव तुका बरें करता देव तुका गुण करता देव तुका सुटका दिता देव तुका जिवितांत नव्या दिशांनी तो तुका समजता निरंतर देवा गर्गांनी होकळाप दी तुज्या परीक्षेचेर आशीर्वाद घालता तुज्या रिझल्टाचेर तुज्या फलितांशाचेर आशीर्वाद घालता तुज्या काजारी जिविताचेर तुज्या कुटुंबाची जिविताचेर तुज्या वय हर एका येवजणेचेर बरी सैरीक सत्ता हितून तुका बऱ्यांतलो बरी सैरीक फावो जाता तुज्या व्यापार वहिवाटांत बरें गिरायकी बरो लाभ बरें सेल्स बरी प्रगती तशेंच तुज्या मेळ्यांत तुका देव आशीर्वाद घालता तुजें रीण फारी करून देव फाव करता आर्थीक आशीर्वादान तुज्या जिवितांत व्हळोन येतात सगळ्या समस्या देव परिहार दिता शांती समाधान तुका देव फाव करता हालेलुया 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 मोगाच्या न्हू ह्या जिवितांत देवाक मेळिल्ल्या वेळार मेळच्या त्या संतोष आनी आनंदा प्रास मोगाच्यान व्हरतो संतोष आनंद आनी खंयसर मेळत जर तर सर्वेस्पराचे मुखामळ आमी सोदलें ताच्या आंगणांत ताच्या घरांत ताच्या मोगांत ताच्या वेंगेंत आमी जियेल्या तर मोगाचें न्हू आमकां आमच्या जिवितांत कितें उणें आसा तर देवाचें हाजरपण कशें आमी अनुभव करचें आमी केदाळ उडासोरचें मोगाचें पयलें जावन आसा मागणें आनी आराधन ह्या करेजमाच्या काळार प्राचिताच्या काळार मोगाचें देवान दिवची कृपा आमी बरीकन गळसून आमी मागण्यांत आनी विशेष जावन कुर्सा वाट कर मोगाचें आनी कुर्सा वाट करता आसतना मोगाचें दैविकलो रेतीर मंदिरा पासत ह्या दिसांनी हांगासर उरी वा पदे जळत्या आकट्याची विशेष कन्नडा रेतेर जावन आसा ब्रदर अँटनी राज आनी ब्रदर शिजी थॉमस आनी आमची भयण दिव्या आनी जायते जाण हांगासर आयल्यात रेतेर दिवंक जायतो लोक आयला ही कन्नडांत रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मोगाचें आमी मागया दैविकलो रेतीर मंदिराचे याजकां पासत स्वयंसेवकां पासत विनवणेच्या सन्या पासत हांगासर वावुरतल्या हर एकल्या पासत मोगाचें मागा मोगाचें सगळ्या संवसारभर तुमच्या आमच्या आराधनांत मिसाच्या बलिदानांत हांगासर तुमच्या रेतीन तुमी वांटो घेवन आसात दैविकलो रेतीर मंदिरा खातीर मागा मोगाचें जाकोबाचें पत्र 4 वसोर 8 वळ म्हणटा जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 8 सोम्याक तुमी लागीं सरा आनी सर्वेस्पर देवूच तुमकां लागीं सरतलो मागण्यांत ह्या दिसांनी चडांनी चड कोंताचो तेर्स करचो दैविकाचो तेर्स करचो पवित्र पुस्तक आमी वाचचें आनी बरें वाचप संत भक्तांची जिणी आमी वाचची वय दिंबियरपणान कुर्सा वाट आमी करची कुर्साची सर सेसामास हर एक ते वय स्टेशन्स स्थान आमी निहाळ करचें आनी कुर्सायल्या जेजूचेर त्या क्रुसिफिक्सेचेर आमी दिश्ट घालची ताचे पाशांव आमी वाचचे पवित्र पुस्तकांत वय जेजूचे पाशांव मातेवाच्या वांजेला प्रमाणे मार्काच्या वांजेला प्रमाणे लुकाच्या वांजेला प्रमाणे आनी जुआंवच्या वांजेला प्रमाणे आमी वाचून मोगाचें आमी मागणें करचें दुसरें जावन आसा वय पवित्र पुस्तक वाचून ताचेर आमी ध्यान करचें जावन आसा वय कीर्तन 119 105 वळ म्हणटा साम 119 वर्स 105 सर्वेस्परा देवा तुजें उतर दिवो म्हज्या पावलांक उजवाड म्हज्या वाटेचो देवाचें उतर मोगाचें आमच्या जिवितांत उजवाड फंगयता तर आमकां वाट दाखयता तर चडांनी चड पवित्र पुस्तक पोरनो तेस्तामेंत नवो तेस्तामेंत आमी वाचया आनी ध्यान करया तिसरें जावन आसा आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाची स्तुती आमी करया तेसलोनिकांत बरलें पयलें पत्र 5 वसोर 17 18 19 वळ म्हणटा फर्स्ट तेसलोनियन्स चॅप्टर 5 वर्स 16 17 18 सदांच खुशाली जाया कळनासतना मागा हर एका गडितांनी देवाक अर्घां दिया हेंच मोगाचें न्हू देवाक म्हजें तावन तुजें तावन जायचें चवथें जावन आसा माऊनपण आनी एकसूरपणान मागणें करचें माऊनपण मोगाचें न्हू कोणा लागीं उलयनासतना एका एकसुऱ्या कुड्याक एकसुऱ्या जाग्याक वयचें आपल्या कुडा भितर वचून दारां जणेलां दमचीं ह्या कोपेलाक वयचें मौनपणान तें देवाच्या एकवटान जियेचें शांत रावा आनी जाणा जावा जाया हांव तुमचो सर पदवेदार देव म्हणून हांव सर्वश्रेश्ठ अधिक श्रेश्ठ म्हणून कीर्तन 40 आनी 10 वळ म्हणटा साम 46 वर्स 10 Be still and know that I am the Lord your God, great among the nations, great over all the earth. वय मोगाचें तो सर पदवेदार त्या देवा थंय संपूर्ण तरान एक जावन त्या एकवटाच्या संतोषान आमी आनंदान आमी जियोचें 5वें जावन आसा आमी मोगाच्यो आनी काकुतीच्यो करण्यो करच्यो
मातेवाचो वांजेल 25 वर्सर 40 बोल मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 म्हणटा जे कितें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावांक भयणींक तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें आनी सगळें जावन आसा मोगाचें न्हू विधेयपणान आनी पवित्रपणान आमी जियोवचें विधेयपणान आनी पवित्रपणान जियोवचें समी जेजूस म्हणटा तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात जुवांव वांजेल 14 वर्सर 15 बोल जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 आमी देवाच्या उपादेशांक विधेय जावन त्या देवाच्या उपादेशा प्रमाणे जियोवचें आनी 7वें जावन आसा पवित्र आत्म्यान आमकां चलोवन व्हरचें आत्म्या प्रमाणे चलला तेन्ना तुमी रक्तमासाच्या वंदवण्याक वय तुमी खाल जावचे नात कालात घरां भरलें पत्र 5 वर्सर 16 बोल गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 16 बी लेड बाय द स्पिरिट सो दॅट यू विल नॉट फुलफिल द डिझायर्स ऑफ द फ्लॅश वय ह्या करेजमाच्या काळात पाश्चात्याच्या काळात पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल ताच्या मार्गदर्शना काल ताच्या सावळ्यांत मोगाचें आमी जियेचय तेन्ना चड आनी चड देवाची आशिर्वादां बेसांव आमच्या जिवितांत व्हडून येतात ह्या वेळार मोगाचें ऑनलायन हें आराधन तशेंच मिसाचें बलिदान तुमी पळोवन आसात तुमचे पैकी थोडी जाणां मोगाचें खेदाळे पळोवन आसात आनी थंयसर तुमी विनवणी सयत घालून आसात तुमच्या खातीर आमी विशेश जावन मागता मोगाचें जूली फेर्नांडीस वय तूं मागोन आसा कुटुंबांत शांती समाधान एकवट येवच्या खातीर हांगासर दैवीक रेत्र मंदिरांत तुम्हा समेत तांच्या कुटुंबांत एकवट येवच्या खातीर कितेंय मनस्ताप आसल्यार भोगसणें मेळच्या खातीर आनी माया मोग येवच्या खातीर कसलेय तुमच्या मदें कितें ते मनस्ताप आसात ते सांगाता मेळोन तुमी ते परिहार करून घेवच्या खातीर जागो वांटून घेवच्या खातीर ह्या एकामेकाचे कितें अन्याय आसा तर तो तांकां न्याय नीत करून दिवच्या पासून आमी मागता बिन्नी बरेटो वय मागोन आसा सर कॅन्सर पिडेस्त तांच्या वय गूण जावच्या खातीर जायतीं जाणां हांगासर येवन मागोन आसात कॅन्सर पिडेस्त ह्या दिसांनी वाडल्यान तांच्या खातीर आमी मागोन आसा पिटर रेगो तूं मागोन आसाय कुटुंबांचेर देवाचें आशिर्वादा खातीर तुजेर आनी सर कुटुंबांचेर देवान आशिर्वाद घालच्या खातीर आमी मागता शर्ली रेबेल्लो मागोन आसा ह्या जाकांचेर रिलिजियसांचेर युवा जाणांचेर भुरग्यांचेर आनी कश्टतांचेर देवान आशिर्वाद घालच्या खातीर विक्टर डिसोजा प्रमिळा लिना डिसोजा रीना सिक्वेरा ग्रेसी डिसोजा हेलेन लेविस प्रवीण डिसोजा लीना डिकोस्टा मेबल डिसोजा मार्सेल डेसा वय तुमी सगळीं दैवीक रेत्र मंदिराचें आराधन हर एका दिसा म्हणल्या बळी पळोवन थंयसर कॉमेंट्स तुमी घालना आसात वय मागण्याक तुमी उलो करनासात आमी मागता तुमी देवाक अर्घ आनी होगळा दितात तुमच्या संगत आमी मागता जास्मेन म्हणलें भयण मागोन आसा जिवितांत एक बरो सांगाती ताका मेळच्या एक बरी सैरीक जावच्या पासत आनी तशेंच बरें काम मेळच्या खातीर तरणाट्यांक सगळ्यांक बऱ्यांतलें बरें काम मेळच्या खातीर ह्या दिसांनी आनी तशेंच प्रमोशन मेळच्या खातीर परगांव वचूं आशेतल्यांक विजा पासपोर्ट मेळच्या खातीर आमी मागोन आसा तशेंच वय बरी सैरीक जावंक आशेतल्या तरणाट्यांक बरी सैरीक जावच्या पासत काजर जाल्ल्या भुरग्यांच्या देण्या खातीर तुमी मागोन आसात आमी मागोन आसा तुमच्या खातीर देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो आनी विशेश जावन दाव्याची परिक्षा बरोवच्या भुरग्यांचेर PUC परिक्षा बरोवच्या भुरग्यांचेर आनी समेस्त गरजेवंतांचेर देव आशिर्वाद घालून दी म्हण मागता मोगाचें नांव आमी दावीद राया बरी सुरेस्पराच्या हाजरपणांत जिवन ताच्या आंगणांत जिवन ताका अर्घ आनी होगळाप दिवन आमच्या गरजो ताच्या मुखार आमी घालया सदां काळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतेली म्हणलें गीत आमी गावया I2 ऑन पेज नंबर 177 I2 ताचेर नदर लायात तुमची मुखामळां परजळटली लजेन केदींच तुमी तकलीफांदा घालचे नात कीर्तन 30 आनी 4 5 वोट Psalm 34 verse 5 या गीतांत आमकां तें गावंक मेळटलें सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाखणतली सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाखणतली ताचेर नदर लाया तुमी मुखामळां तुमची परजळटली ताचेर नदर लाया तुमी मुखामळां तुमची परजळटली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी
जियेया मोगाच्यान जो कोण आज जन्मदिवसाचे सून आसा तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. फियोना डिसिल्वा चकाला, सायमन डिसोजा माणियोरू मुंद्रंगडी, मेलिशा सिक्वेरा, जिऑन डिसोजा 6th बर्थडे, आल्का डिसोजा शारजा 75th बर्थडे, लीना क्रास्टा मोगरनाड. जन्मदिवसाच्या जाल्यार तुमकां समेस्तांक आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे, गॉड्स अबंडंट ब्लेसिंग्स, मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे अँड ग्रेस अपॉन ग्रेस इन युअर लायफ. आमी मागता मोगाच्यान तुमच्या सर्त्या सांग बसत देवा गर्ग आनी होकलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती आजाम आनी विजमित अनुभव केल्यान. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब थँक्स गिवींग दितात बँगलोर तावन. तशेंच अनिता सांत आंतोनीच्या मानाक कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत केमोथेरपी आनी रेडिएशन जाता आसतना देवान ताच्या वयतांतल्यान पाशार जावंक देवान फावो केल्ल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जावन बऱ्या भलायकेन घरा फाटीं आयिल्ल्या पासत परगांवांत असल्या भुरग्यांक मेळोवन गेल्ली सुरक्षीत पॉयंट जाल्ल्या पासत पुण्यक्षेत्राच्या भेट दिवंक गेल्ली सुरक्षीत तरान वचून फाटीं येवंक साध्य जाल्ल्या पासत वय दैवी कलो रेत्र मंदिराच्या आराधनेन मिसाच्या बलिदानाद्वारे घरांत शांती समाधान एकवट आनी मागण्याचो स्पिरीत आयिल्ल्या पासत वय भुरगीं चड आनी चड बऱ्या शेकुणांची भुरगीं जाल्ल्या पासत विदेयी जाल्ल्या पासत आनी ह्या दिसांनी बरेंखन शिकोन आसात परीक्षेक बरो नासात देखून परीक्षे बरोवचो भुरगो पिडेंत पडलेलो वय परीक्षा बरोवंक जायना म्हूण चिंतलें पूण दैवी कलो रेत्र मंदिराक येवन बोपय सक्रांची भेट दिवन गेल्या उपरांत आतां ताका बरी भलायकी मेळ्ळ्या आनी बरेंखन बरीशेन शिकोन आसा देखून एक बरो घर जागो तांकां जाय आसलो मेळिल्ल्या पासत आनी नव्या घराचें उक्तावण बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत घराचें काम बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत बँकांतल्यान लोन मेळिल्ल्या पासत घोवा बायलां मदें असले मनस्ताप पयस सरल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी बऱ्या तरान काजर जाल्ल्या पासत वय देवाक अर्गान वेळ केल्ल्या पासत कळाय केल्ल्या पासत पाश्चातापी ती भोंवतात आनी तशेंच वय धाकले जावन आतले ते धाकले जाल्ल्या पासत भायर पडिल्ले भांगार मेळिल्ल्या पासत ते नग मेळिल्ल्या पासत आनी सोरांनी व्हेल्लें तांणी फाटीं दिशें देवान तांचे मतीक उसवाड दिल्ल्या पासत आमी देवाक अर्गान होगलाप दिया अर्गानी होगलाप तुका सोम्या जेजू गाणी होगलाप तुका सोम्या आतां आमी विविध त्यासां पासून मागया मागोंक आमकां उलो दिला. In honor of Holy Trinity, special intentions of Prajwal, Goa. तशेंच कामांत आयिल्ले अनवार निवारूंक प्रिन्सिटा करवालो काजारी जिवितांत पीस आनी वय आनी एक विशेश तरान नश्ट जाल्लो आसा ह्यूज लॉस इंकर्ड तांतल्यान देवान भायर काडचे पासत शारल वय आपल्या कुटुंबांत मरण जाल्ल्या वरी दुखेस्त जाल्ल्या कुटुंबांक बुजोवंक सबार जाणांनी उलो दिला. रिमा म्हणलें कॅन्सर पिडेंत वय ल्हान भुरग्यांची आवय मरण पावल्या ताचे वरी विशेश दूख आयलां ताचे त्या कुटुंबाक देवान बसोवचे पासत एका कॉलेज शिकच्या भुरग्यान गळपास केल्ल्या वरवीं वय थंयसर घरांत विशेश दूख आसा त्या आवय बापायक ताच्या भावाक देवान बसोवचे पासत आनी एक ग्रॅज्युएट जावन काम सोदून आसलो तरणाटो ताणें सुइसायड केला युगात केला ताचे वरवीं दुखेस्त कुटुंबां देवान बसोवच्या खातीर एक वय अचानक मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या कुटुंबां देवान बसोवच्या खातीर देव हांगासर उलो दिला. बरी सैरीक जावचे खातीर कॅन्सर पिडा गुण जावचे खातीर मरणांतीक पिड्यांत देवान निवारचे पासत वय किडनी फेलियर जावन देवान निवारचे पासत आनी तशेंच लंग्साचे विशय न्युमोनिया पिडा आसा आस्पत्रांत असल्या पिडेस्तांनी घरा येवचे पासत वय घराचें काम वेळार जावन घराचें उक्तावण जावचें पासत जुपलेवाचें कार्य दवरलां पास्कां फेस्ता उपरांत तें बऱ्या तरान जावचें पासत आमी मागया. तशेंच हांगासर देवी कलो रेती मंदिरांत रेतीर आसा येवच्या हप्त्यांत 20 तारखेतान 20 आनी 3 तारखे पर्यंत कोंकणींत विशेश रेतीर आसा 20th to 23rd ती बऱ्या तरान जावंक आनी ह्या म्हयन्याच्या अखेरेक हांगासर कादोश्टी मातान विशेश लँटन रेतीर आसा ती इंग्लिशांत आसा ती जावचे पासत आनी तशेंच एप्रिलांत मे म्हयन्यांत जावचे सगळे रेतीर बऱ्या तरान जावचे पासत सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकण्या पासत व्हडा भक्तीपणान आमी मागया. देवादीन एलिझाबेथ कार्डोजा केमतुरू जॉन बॅप्टिस्ट क्रास्टो सायमन सिक्वेरा 40th डेथ एनिवर्सरी मेरी टेसिस मुणकूर फेलिक्स नोरोना पेर्मुदे स्टेला आनी जॉन पीटर कार्डोजा सर आत्म्याच्या साल्वासां पासत रुही देवादीन मोंती रोड्रिगस बांदूरू कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता जुलियाना बार्बोजा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता स्टेला पायरेस सासनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन. सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन.
आतां बापूय सक्रामेंत उबारता आसतना मोगाचें ताचेर दिश्ट घालया तकले बागावया आशिर्वाद जावन घेवया ताचेर नदर लायात तुमी मुखां मळां तुमची परस जळटली ताचे नदर लाया तुमी मुखां मळां तुमची परस जळटली सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराच्या सावळ्यान जियोंक ताका नावाडोंक ताच्या मुखामळाचेर दिश्ट घालूंक दैवी कलोरेत्र मंदिराक मोगाचें खंडीत जावन हरी एक फावटी येया आनी आज सनवराच्या दिसा एका दिसाचेर रेतीर आसा सकाळीं 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत सुकय नाकात करेजमाचे दीस हे हांगासर येवन सांगात आमी खुर्साची वाटी करया जेसूचे खस्ती नियाळ करया आमच्या वंदवण्याचेर वडण्याचेर जैत व्हरया चड आनी चड देवाक मानवा सारकी जिणी जिवंक देवाची कृपा जावन घेवया तुमकां समेस्तांक दैवी कलोरेत्र मंदिराक मोगासो आनी मानासो स्वागत हांव आयरीन बॉम्बे मिरार रोड टावन आयल्या म्हाका हांगा येवंक मस्त आशा आसली म्हाका सांगात कोणी नासली म्हाका एकल्याक येवंक दिली भिरांत कशी दिसतली तरी हांवें धैर्य घेवन हांवें एका म्हज्या फ्रेंडाक सांगलें ती म्हज्या कडेन सांगता येवंक तयार जाली तिणें सांगलें म्हज्या काजाराक आमच्या एसी जाल्यार हांव तुजें सांगता हांव हांगा येता म्हणून हांव भारी खुशी जाली देवान हांव 2 दिसां भितर आमी हांगा येवची हें केलें आनी म्हाका देवान हांगा हाडलें रेतीर केल्या मागीर म्हाका हांगा बगलें की हांव जेजूच्या लागीं हांगाचे पाद्र्याक तांची एक्टिविटीज तांणी करची ती सेवा इतली संतोशान ते करतात गी म्हाका देवाचें आजरपण तांचे सांगता हें जालें बगलें कितल्या मोगान आनी कितल्या हातूंत ते करतात कितले जाण संतोश त्या संतोशान म्हाका सर्गाचो अनुभव भोगलो आनी म्हाका ते पळयतात देणें हें करता म्हाका खरेंच बगलें गे पळयतात म्हाका बॉल दिवन दुसऱ्यांत हें फिलींग म्हज्या काळजांत घेवन म्हाका बरें भोगलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव सिरील डी कोस्टा म्हणून हांव भद्रावती आसचें हांवें शिवमोगा DSSच्या भद्रावतींत म्हाका येवंक हांगा हें जालें म्हाका एक इन्स्पायर जालें म्हळ्यार म्हजें धूव हुशार नासलें तें बेंगळूर आशिल्लें हुशार नासतना मस्त तें म्हणटा न्हू ताका डायबिटीक मस्त आसलें ते म्हाका मस्त बेजार जालें म्हणजे निमाणें धूव 6 जाणां भुरगीं म्हाका तातूंत हें निमाणें धूव म्हाका तशें जाल्यार म्हाका बारी बेजार जालें ही म्हजे धुवेक कितें करचें हांवें खंय गेल्यार डॉक्टरा कडेन गेल्यार म्हाका प्रेजन ना जाल्लें जाल्यार हांवें एक रिक्वेस्ट केलें म्हजे धुवे कडेन ताणें म्हणलें या डॅडी या वचून या मुल्की वचून या मुल्की 7 तारखेचो रिट्रीट सुरू जाता त्या रिट्रीटात आमी भाग घेया म्हणालें तशें जाल्यार हांव बायसर भद्रावती म्हज्या धुवे कडेन घेवन आयलो 7 तारखेर हांगा पावले आमी सांजेर ताच्या उपरांत म्हाका सांगा सकट पाद्रापांचे सकट वळख जाली आनी बरे तरेन हांगा ट्रिटमेंट आमकां सकट मागणें जावं दी आनी खंयचेय जावं दी आमकां खंयचेय उणें ना देवान आमकां कली कुर्पा दिल्या म्हळ्यार म्हाका हांव सांगूंक साध्य ना तशें म्हजे धुवेक हांवें हांगा आपुणान बऱ्या तरेन ताणें रिट्रीट केली हांवेंय केली ते आमकां अनुभव जालो देवाचे प्रेजन्स हांगा आसा देव आमकां राखता देव आमकां खंडीत सांबाळटलो आनी मुखार म्हज्या धुवेक हुशार जाल्ले बरी म्हाका दिसलां आनी पळयत जेन्ना कितें जाता देवाची खुशी ती ताचेर देवून दी म्हणून हांव मागतां ताची कृपा आनी आमचेर हांगा आसल्या समेस्तांचेर तुमचेर देवून दी म्हणून हांव मागतां हांगा आसले स्पेशली पाद्राबा आमकां दिल्ले पाद्राबाचें कॉपरेशन कले टायपार आमकां शिकयलें म्हणून हांगा ते सकट म्हाका बारी अनुभव जालो म्हाका हांवें पोट्टा गेल्लो मस्त वर्सां पयलें जाल्यार आतां हांगा हांव फस्ट टायम येवचें आमच्या हांगा मुल्कीक ह्या मुल्कींत आसा म्हणून मस्त जाणां सांगिल्लें म्हाका जाल्यार म्हाका तितले अनुभव जावना जाल्यार म्हाका म्हाका मस्त कुमूक जालें हांगा येवन ते तुमकां सांगता हांव देव बरें करूं फादर तुमकां हॅलो म्हजें नांव रेमोना म्हणून हांव सिरील डी कोस्टा आसा ना ताजे धूव हांव म्हळ्यार म्हाका मस्तू सायकायट्रीक इश्यू आसले मागीर डायबिटीज जाल्ले सकाळी आसले जाल्यार युकरिस्तांत म्हाका जेजून आपुडलें आनी म्हाका गूण केलें म्हणून हांव मस्तू
खुशयेन आसा आनी देवा हांगा आसले सगळ्यांचे कॉपरेशन सगळ्यांचे मोग मेळ्ळे म्हाका आनी फॉरगिवनेसाचे अनुभव जाले फॉरगिवनेसाचे सगळ्यांकी पटलून धरन सगळ्यांकी फॉरगिवनेस आसतना एक एकल्यांचे ल्हान तोंड कोण म्हाका दुखेलें सगळ्यांचे तोंड आयलें मुखार आनी मस्तू खुशी जालो म्हाका फॉरगिवनेसार न्हू म्हणजे तोंड कालेय जालें पाडकामां जालें जाल्यार सगळ्यां कडेन बोगसोणें मागून म्हाका सुटका मेळ्ळ्या बरी जालें म्हाका एक पीस मेळ्ळें कावन्सिलींग जाल्लें तातूंय म्हाका बरें बुद्धी आयलें म्हणल्यार मस्तू नॉलेज आयलें हांव देवाक अर्गान दितां. गीत नंबर ये 56 ये 56. सर्वेस पोरा आमच्या मोगळ रसनारा काकुळदारा आमच्या मोगळ पोसनारा नीतीदारा आमच्या व्हड मनसूबदारा बलिदान मारून घे देण्या दातारा क्रिस्ता कोडीन दी तूं आमकां जेवण लबय दायेन आमकां दैवीक पोशण आत्मी गटाय जोडून उजवाड तुजो देखून चलतां जिणये पया आत्मी गटाय जोडून उजवाड तुजो देखून चलतां जिणये पया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो आमी प्राजताच्या काळांत साव हो काळ जावन आसा मागण्याचो आनी प्राजतसो काकुळतीचो आनी बुकसाण्याचो आमच्या पथकांत थावन देवा लागीं पाटी पोतोवचो आमची जिणी बदलूंक प्रयत्न करचो. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकतले हांव देव मोइजेक सांगता की इस्रायल लोकान सगळ्या काळजान आनी सगळ्या मनान ताचे कायदे पाळूंक जाय म्हणून. देव आज आमकांय तेच सांगता आमी आमच्या सगळ्या काळजान सगळ्या मनान आनी सगळ्या आत्म्यान ताचे उपादेश ताचे कायदे पाळूंक जाय म्हणून. थोडो वेळ आमी मौन रावया आमच्या जिणयेचेर आमी नदर घालया आमची पातकां आमी उडास करया आनी देवा लागीं बोगसाणें मागून ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्प दितात देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासून बेगेवून सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदिदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सष्णच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट
Somia kakutka Somia kakutka प्रार्थुया सटनाच्या बापा आमचे काळजां बदलून तुजेशी ओडून घे फकत तुझे राज्य आनी ताची नीत सोदून प्रत्येक करण्यांनी तुजी खरी भक्ती करूंक आमकां आदार दी हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सष्णाच्या सष्णाक आमेन. द्वितीनियम पुस्तकांतलें वाचप. त्यावेळी मोइजे लोकां लागीं उलोवन म्हणालो, आयच्या दिसा सर्वेस्पर तुजो देव हे कायदे आनी नियम पाळूंक तुका फरमायता. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुवें ते सत्रायेन पाळूंक जाय. तुवें आज सर्वेस्परा विशांत अशें परगट सांगलां, तो तुजो देव जातलो आनी तूं ताच्या वाटांनी चलतलोय. ताचे आदेश, ताचे उपादेश आनी ताचे नियम पाळतलोय आनी ताचें उतर आयकतलोय. आनी सर्वेस्परान आज तुजे विशांत अशें परगट सांगलां, ताणें फरमायिल्ले प्रमाणे तूं ताची खाशा परजा जातलोय आनी तुवें ताचे सर उपादेश पाळूंक जाय. तेन्ना तो तुका आपले रसल्ल्या सर राष्ट्रांप्रास चड स्तुती, किर्ती आनी महिमा दिवन वयर उबारतलो आनी तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाक ताणें फरमायिल्ले प्रमाणे एक पवित्र परजा जातलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. सोम्याचे उपादेश पाळतात तीं बागी, सोम्याचे उपादेश पाळतात तीं बागी. खतावीण जिणयेन सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र पाळतात तीं बागी. ताची नियमां विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात तीं सुबागी. सोम्याचे उपादेश पाळतात तीं बागी. तुजे कायदे आमी सत्रायेन पाळूंक जाय म्हूण तुवें ते परगट केल्याय. तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हजे पाय, तुजी साल सदांच स्थिर आसूं. सोम्याचे उपादेश पाळतात तीं बागी. तुज्या नितीवन नियमाची माहेर जोडटा आसतना खऱ्या काळजान तुका हांव दिनवासतलों. तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी खुशी म्हाका केदींच साडिनाका. सोम्याचे उपादेश पाळतात तीं बागी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. पळया, आईन वेळ होसतो, सडवणेचो दीस होसतो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सोरेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू लोका जोम्या लागीं म्हणालो, अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां, तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेर उदेसो करता आनी जशें बागावंतांचेर तशें पातक्यांचेर पावस वता. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र
तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हणून तुमी चिंतात? तितलें सुखांगारी करतात न्ही. तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्तें तुमी केल्लें परी जातें? अनभवार्थीले गनू तितलें करतात न्ही गी. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जाय सर्व बरे. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक जाय. तुमकां दग दितेल्या खातीर मागोवंक जाय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या दुस्मानाचो मोग करचें आनी आमकां दग दितेल्या खातीर मागचें चड कश्टांचें जावन आसा. जाल्यारय मनशाकुळाच्या चरित्रेंत सबार व्यक्तींनी अशेंच केलां. दुस्मानांचो मोग केला, तांकां दग दितेल्या खातीर ताणें मागला. ह्या सबार व्यक्ती मदें एक व्यक्ती आमकां उडासाक येता. ताचें नांव नेल्सन मंडेला म्हणून. नेल्सन मंडेला साऊथ आफ्रिकाचो पयलो काळो प्रेसिडेंट जावन आसलो. तो साऊथ आफ्रिकांत 1918 इसवेंत जल्मल्लो एका मंथनाच्या कुटुंबांत. ताका बरें शिकप मेळ्ळें. युनिवर्सिटींत शिकप मेळोन तो कामाक लागलो. पूण सुमार 1948 वर्सा साऊथ आफ्रिकांत तांच्या गव्हर्मेंटान सरकारान एक नवेंच कानून हाडलें. ताका इंग्लिशांत म्हणटात अपार्थायड सिस्टम म्हणून. गोऱ्यांक आनी काळ्या मनशां मदें संपर्क बंद केलो. गोऱ्यां खातीर विंगडी गरज्यो, काळ्यां खातीर विंगडी गरज्यो. गोऱ्यां खातीर विंगड आस्पत्र्यो, काळ्यां खातीर विंगड आस्पत्र्यो. गोऱ्यां खातीर विंगड इस्कोलां, काळ्यां खातीर विंगड इस्कोलां. अशें इगर्ज्यो, सेमेटरी, बसां, ट्रेनां विंगड विंगड. गोऱ्यांक विंगड, काळ्या मनशांक विंगड जालें. नेल्सन मंडेलान हाचे विरोध सुमार धरणां धरलीं आनी ताणें ह्या कानुना विरोध ताणें लढाई सुरू केली. देखून सुमार 1964 इसवेंत ताका 40 आनी 100 वर्सांच्या प्रायर सरकारान ताका बंदींत घालो, जैलांत घालो. सुमार 20 आनी 7 वर्सां नेल्सन मंडेला जैलांत आसलो. ताच्या जैलांच्या अधिकाऱ्यांनी, तांच्या वॉर्डनांनी ताका मस्त कश्ट दिले. ल्हानशे रूम, चड मुखारपाटी वचोंक जायना. धरणेर न्हिदोंक रुमाचे वयर ल्हानशें एक बुराक आसलो वारें येवंक. ल्हानशें एक दार भायर भितर वचोंक. सकाळीं बेग्गी उठून कामाक वचोंक. सांजेर वता तावन कामा पाटी येवंक. सोमा पोटाक नासलें. वॉर्डनांनी आनी जैलरांनी ताका मस्त दग दिलें आनी कश्ट दिले. पूण थोड्याच वर्सां उपरांत 1994 ताका जैलांत 1987 ताका जैलांतलो भायर हाडलो आनी तो परत्यान ह्या कानुना विरोध ताणें काम केलें आनी इलेक्शन आयिल्ल्या वेळार तो इलेक्शनांत जिखलो आनी साऊथ आफ्रिकाचो पयलो कालो प्रेसिडेंट जालो. जाल्यारय ताणें ताच्या दुस्मानांक बक्षिलें. ताका कश्ट दग दितेल्या वयर ताणें कितेंच प्रतिकार करूंक ना. देखून ताणें परत्यान गोऱ्यांक आनी काळ्या लोकां मदें संपर्क हाडूंक ताणें काम केलें. ताणें मस्त कश्ट ह्या विशयांत सोंसले. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तो प्रेसिडेंट आसतना एक गजल अशी घडली की तो एक दीस आपल्या कुटुंबा सांगता हॉटेलांत जेवणाक गेल्लो. जेवणाक बसले कडेन ताणें
दुसऱ्या टेबलार एका मनशाक पळयलें तोय जेवतलो आनी नेल्सन मंडेलाक सांगलें की हांवें ह्या मनशाक खंयी पळयलां अशें ताका भोगलें. ताणें वेटराक सांगून त्या मनशाक लागीं आपयलें आनी त्या मनशान ताका सॅल्यूट मारली. ते वेळा नेल्सन मंडेलाक कळ्ळें की हो जावन आसलो जैलांत तासो जैलार आनी वॉर्डान म्हणून. ह्या मनशान ताका मस्त कश्ट दिल्लें, दग दिल्लें, पोटाक घालूं ना, कामाक धाडिल्लें. जाल्यार ताणें त्या मनशाक बक्षिलें आनी ताच्या सांगाता बसून जेवणाक आपयलें आनी ताच्या कुटुंबा विशांत सुमार सवालां विचारलीं. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, नेल्सन मंडेला साऊथ आफ्रिकाचो पयलो कालो प्रेसिडेंट. ताका दग दितेल्या खातीर आनी ताच्या दुस्मानांचो ताणें मोग केलो आनी ताका बक्षिलें. तो सुमार ताच्या 95 वर्सां प्रायर देवाधीन जालो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देव आमकांय बक्षिता. देव आशेता की आमी आमची पथकां वळखूंक जाय, आमकां दूख दितल्यांक आमी तांकां बक्षूंक जाय, आमकां कश्ट दितल्यांक, आमचें नांव पाड करतल्यांक, आमचे विशांत फटकिरो खबर करतल्यांक आमी बक्षूंक जाय. नेल्सन मंडेला आमकां समेस्तांक एक बरो आदर्श जावन आसा. ह्या प्राजताच्या काळार आमी आमचें मागणें, आमचें प्राजत आनी आमचें दान धर्म सोडोवंक प्रयत्न करया. आमच्या दुस्पना खातीर, आमकां कश्ट दितल्या खातीर आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. गीत नंबर C14 C14. भेटैता बापा उडोवाय तुका दयेन तुगे कानीक आमची तुका ती मानवोंदी उडोवायन हाडून तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासा रक्ता बदल म्हणून मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस देवाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सोरेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, आमचे जिणयेची भक्ती तुज्या मनाक ह्या पवित्र गुठा वरवीं तुज्या पुता जेजूक आमी एकवटून ताच्या जिविता सारकें आमचें नवें जिवीत जावं म्हणून मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोरपदीदारा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पथकांचो गोट संतोशान रमोवंक तयार जमच्याक तूं आमकां वर्सान वर्सां हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची सगळे उमेदीन साकरी करूंक तूं जेजूच्या जिविताची वर्ती घडिता आमी समरमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तशेंच ताचे वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय.
देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती आमी तुजी स्तुती निरंतरी गायता. Povit, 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 दळबारांचो सर्वेस परतून सर्गांनी संसार परला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र, तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासोवन तो मोडलो. तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी साश्णीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती. भगवंत धर्म दिता आनी चड कळ्ळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सशनाच्या सशना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां ये, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या तरुणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन
सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या रजवळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें आमचे देवाचे म्हाका फोवना पूण उतरान म्हाका सर्व जत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत नंबर D20 D20. ये जेजू मुझेत राव जेजू मुझेत तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझेत राव जेजू मुझेत तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. तुमचो सर्गेचो बाप संपूर्ण तशेंच तुमी संपूर्ण जातात म्हणटा सोमी. प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या देवा, हे आमी सार तुजें उतर आयकून सर्गेचें शिकोवन आमकां मेळ्ळ्या. ती पाळून तुजी शांती आनी बुजवण आमकां निरंतर मेळो. तूं आमचो मोगाळ बाप देखून तुवें तयार केल्ल्या जेवणांनी तुवें आमकां पोसलाय. तशेंच तुज्या मोगान आमकां सदां राख आनी सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जेजू सोम्या आतां पातकार रडता. जिणी बदलून खंडीत निश्चय करता. भोगोस म्हाका जेजू तुजी काकूत मागता. पातकां म्हजी आयच्यान सोडता. खंडी सोडता. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.